Towns and villages across Goa have been dealing for a long time now with the same issue, lack of market space. In addition to space, of late there is another issue of locals having little to no access to set up their businesses in the designated markets. In almost all the markets a similar complaint resonates. Outsiders or migrants are taking over the business spaces and the locals are being sidelined. It's an unfortunate reality for the vendors and shopkeepers of Kepe, who continue to face hardships despite promises made years ago. The long-awaited Kepe's new market building, inaugurated 3 years ago, remains unopened, and the impact on livelihoods has been severe. 6 years ago, the old market was demolished with assurances that a new facility would be ready within a year. But now, after more than half a decade, vendors are still operating under challenging conditions on private land without basic amenities. ओके तुमकां हांगा कित्याक बसपाक पडटा तेंच्या रान बसयले न्ही आमकां कित्याक लागून थिंग मोठ म्हणून घाण गायलेली थिंग हाडले थिंग आहाय आमी आतां केन्ना हाडले तुमकां आनी कितलीं वर्सां 6 वर्सां जालीं थिंग घाण घाल्यात आतां म्हाका सांग हांगा सगळी फॅसिलिटी आहा तुमकां आमकां फॅसिलिटी कांय ना फकत येवपाचें बसपाचें घरा वचपाचें आनी हांगा गिरायक बी जाता गिराक खंयचें लोक कोण बड नुस्तें व्हरों येता तो गिराक जाता तें कोता आनी म्हाका एक सांग टॉयलेट बी हांगा बायलां लागून बायलांक टॉयलेट ना आनी दादल्यांक टॉयलेट ना थिंग वयर झाडां वयताय मार झाडां फोटो मार कोण वखत रे व्हरों ना आमकां कोण आमी आहाय तीन बेली हाळे आण घाल्याय तींग आहाय थंय त्रास जाता वखद गाडयो म्हणटा हेका बसपा ना न्हू आमी म्हूण आतां ना म्हूण बसता आनी आयतार आमगे वता पळय ती आयतारा दीसभर रावल्या आयतभर रावता दीसभर खपना न्हू आयतार म्हळ्यार सबंद सामकें वत घेवपाचें हे त्रास न्हू आमकां आनी जाणट्या मनशां आमकां कितें करपाचें पोटाक लागून कित्याक जाल्यार करून खावचें पडलां आमी The temporary market lacks essential services like proper sheds, water supply, and even toilets. Women vendors are particularly affected, having no choice but to use nearby bushes for sanitation. The situation worsens with the market's location, right next to a busy road, creating daily traffic chaos. In new building ni, hanga already market ashilli, teka demolish करून ही बांदली तेंच्यांनी प्लॅन मातसो चेंज करून. पूण म्हाजें सांगपाचें इतलेंच की म्युनिसिपालिटी म्हणटा पळय ती लायसन्स दिता लोकांक कन्स्ट्रक्शनाक करपाक घरां बांदपाक बिल्डींग बांदपाक वयल्यान आतां आमची बिग रेड म्युनिसिपालिटी जाल्या ओके बरोबर आसा म्युनिसिपालिटीचें हें कन्स्ट्रक्शन ही बिल्डींग कित्याक पेंडींग पडलां हें म्हाजें क्वेश्चन जेन्ना तुमी एप्रूव्ड दिता लायसन्स दितात लोकांक कन्स्ट्रक्शनाक जाल्यार तुमची बिल्डींग कित्याक स्टॉप आसा ही खंय डिस्प्यूट चालू आसा तें तुमी आमच्या तरी नजरे मुखार हाडचें इनॉग्रेशन जालें तेंचें अशें की म्युनिसिपालिटीचें गोवोरमेंटाचें कांयच अशें पेंडींग पडपाक जायना कित्याक तुमचें लिगल आसता आनी हें कितें नवी कांय न्ही ती ऑलरेडी हांगा स्ट्रक्चर आशिल्लो हांगा मार्केट आशिल्ली आमी भुरगेपणा सावन पळयता शाळें वयतना सुद्दां पळयत हांगा शॉपां आशिल्लीं ती तुमी रिकन्स्ट्रक्शन केलां हें तुमचें इतलें पेंडींग पडपाक जायना आनी हें पळय आतां पळय रस्त्यार पळय बसतात इवन तुका संडेचें सांगता आयतार हांगा सगळे फ्रूटवाले व्हेजिटेबलवाले फुलवाले सगळे बसतात इतके प्रॉब्लेम जाता आमकां हांगच्यान सिमट्री कडेन क्रॉस करपाक जाल्यार इतले त्रास जाता लोक मदें गाडी पार्किंग करून दवरता हाडून पयर कालच्या आयताराक एक एक्सिडेंट जालो इग्रामाळार एम्बुलन्साक वचपाक इतले त्रास जाले हांव सकाळीं 9 ते रातचे 12 पसून गोंयच्या रस्त्यार भोंवता हांव पूण हांव एम्बुलन्सां अशी ब्लॉक जाल्ली केन्ना पळयना जे पळय आमचे पयर केप्यां ब्लॉक जाले वाट सुद्दां दवरना एम्बुलन्साक हें काम म्युनिसिपालिटीचें हांकां खंय तरी तुमी दुसरो जागो दिवपाक जाय आनी हो रस्तो आयतारा पळय इतली पळय हांगा ट्रॅफिक जाम जाता व्हडले व्हडले ट्रक वयता हांगा काणकोण NH हायवे लागता हांगच्यान बाळ्ळीच्यान. Despite years of waiting, these shopkeepers are still left in limbo, hoping for the promises of a new market to finally be fulfilled. In Ponda, the market situation has raised serious concerns about both the current state and the proposed changes by the municipal council. Plans to relocate traditional Goan fruit and vegetable vendors,
along with shopkeepers, into a mall-like structure are being met with significant resistance. Many vendors fear that the shift will make it harder for customers to access their goods, potentially harming their businesses. To make matters worse, these vendors have been operating out of temporary sheds for over 15 years, and the conditions of these structures are now deplorable. The uncertainty surrounding their future, coupled with the deteriorating conditions, has left vendors in a difficult position, with many questioning the practicality of the proposed market changes. त्रास सगळ्या बाबतीत त्रास हा. आता एक लाईट तिथली त्यांची हा आमका फ्री. आता ते मग त्यांना घालता आड्या ते काय नको हा. पण ते अजूनपर्यंत तरी काय लाईट आमका ना बाकीचे काय ना काय अर्थ ना गोरांचो बाजार. आता न्यू मार्केट बांधलेलें आसा, बिल्डींग बांधलेलें आसा, थंय कितें जायना तुमकां वचप जायना? ना थंय शक्यच ना. आमच्या लायनीचे मार्केटच नाही ते. पयलीं कितें कशें आसलेलें आनी तुमी हांगा कशें पावले? आम्ही असले ते सामके ओपन, कम्प्लिटली ओपन. जसं मार्केट पहिले असेल ते सामके ओपन. हे पोतान ते पोता खंयसूनय भायर सर तशें मार्केट आसलें. आतां तुमी कितें वचपाचें अशें तुमी फोर्स बी करता या तुमी ना वचप? ना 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 आमचो अजिबात ना ताका विरोध आहा. आमच्या लायकीचें मार्केटच ना ते. तुम पळयशीत न्ही जाल्यार पळय गोरवां सुद्दां बांदली जाल्यार ती सुद्दां धांवन येतली कितें घुसपटून. आतां तें तुमकां जाय तशें मार्केट बांदूना म्हण तुमी वचोंक सोदना? हय हय आमकां जाय तशें न्हीच जाल्यार मार्केट व्यापाराचें मार्केटच न्ही तें. आतां तुमकां आतां हेंय बी सपोज आतां टेम्पररी बेजीस आसा, तुमी समज हें मोडलें जाल्यार कितें करतले? आता कितें करतले तेणी कितें करता तशी करपाचें. म्युन्सिपाल्टी कशी करतात ते. आनी कोण ना न्ही बापूच ना कोण जाला आनी कितें करतलो. आनी पावसा बी कशें हाल आसा हांगा? हां पावसाक कितें जाता हाल? बरें आसता? हांगा काय हांगा हे मार्केटान सद्या पावसाळ्यात हांगा गळटा दोन तीन पास ही लायन आहे ती सगळी गळटा हय ती. हांव आसा फोंडा नगरपालिकेच्या नवे बिल्डिंगेक आनी हें पळयात, हे जे नगरपालिकेची जी बिल्डींग आसा तेजी वयर जें स्लॅब आसा तेजेर अशें हें उदक सांठोवन आसा आनी कचरो हितून कुसलेलो आसा आनी वास येता. आनी पळयात तेकाच तेकोन हे जे भाजीकार आसात, फ्रूटवाले आसात ते सगळे बसतात. आतां हांगा हे कचऱ्या पासून आतां कचरो कुसलेलो आसा तेजे पासून डेंगू मलेरिया हे सारके रोग जे आसा हे पसरपाची शक्यता आसा. In 2009, the municipal council made a promise to the vendors in Ponda, a new market building tailored to their needs. But fast forward 15 years, and those shopkeepers are still operating out of makeshift, temporary sheds. Customer access remains rare, and frustrations are growing as the design initially promised to the vendors has been scrapped. In its place, a new mall-like structure is being proposed, raising fears that it will further reduce customer access, impacting both livelihoods and the traditional market culture. Adding to these challenges, the current market is now overrun, with 90% of the space occupied by migrants, leaving local vendors struggling for space and support. The municipal council has neglected maintenance, with no regular cleaning or upkeep. During the monsoon season, conditions become even worse, as water floods the sheds and the basement where fish vendors are seated, turning the market into an unsanitary and hazardous environment. मार्केटान इतली वर्सां जाली पूण आमकां कसलीच त्रास वयना. मार्केटान खूब त्रास जाता आमकां. आमी मार्केटान आयल्या पासून हांगा कसलेच एक सोय ना, कसले वेलफेअर ना, ते ना कसले. आनी कचऱ्याची सगळी कचरो हाडून हांगा उडयता. आमी सांगलें तें आयकना ते कचरो हाडून उडयता सगळे. आनी आतां तुमकां पयलीं हांगा 2009 हांगा समज शिफ्ट केल्ले जाल्यार आजून परत परिस्थिती कितें आसा? तुमची जाय तशी तुमकां शॉपां मेवळी? ना ना शॉपां बी काय ना. शॉपाची जावन सांगून हाडले आमकां पूण आमकां शॉपां बी काय दिवना अजून. शॉपां घालून दवरला पण आमकां शिफ्ट करूं ना. हांगा शिफ्ट करता म्हटल्यार सोय कांयच केल्ली ना. ती सोय कसलीच सोय केल्ली ना. शॉपां घालून दवरला आनी वयर ती कुत्री येता आनी कुत्री आनी हेचे हें चल्ला आनी काय ना. शॉपाचो फायदो कांयच ना. शॉपां खूब शॉपां आसा पूण काय ना. आतां कितें जावपा कशें जावपा आसलेलें तुमच्या हिसाबान तें? आमकां ती शॉपां करून सकयल शॉपां वयर एका करून आमकां शॉपां करून दिली पण ती आमकां प्लॅन दाखयलो करूंकच ना. शॉपां प्लॅन दाखयले एक आनी केलो एक दुसरो भलतूच करून दवरले ते व्हडलो मोल करून दवरलो ते आनी काय करूं ना. ओके, ते बिल्डींग जाल्ले कारण तुमकां गिरायक वचपाक डिफिकल्ट जातलें म्हणून? बिल्डींग वयर कोण सरत ना न्ही. इतलो वयर घालो कोण वयर सरतलो थंय. सकलच वयर लोक येवपाक वयर सरपाक वयतलो. लोक वयर सरपाकच पळयना वयर.
नवे मार्केट बांदून तांकां नवे जागे दितलो म्हणून 2009 हे जे हांगा पळयात तुमी हे मार्केटाक जे लोकांची शॉप आसा ते शॉप ओनराक सांगले की 1 वर्स भितर तुमकां नवे मार्केट बांदून दिवन तुमकां बारीक बारीक जागे अलॉट करतले म्हणून. पूण अशें हांगा कांय दिसना. आतां 2009 सावन ते आतां 2024 जाले तरी सुद्दां हे लोकांक तेंचे जे हक्काचे जागे आसा ते मेळना. आतां बिल्डींग रेडी जाल्लीच आसा पूण ते लोक वचपाक तयार ना. कारण म्हणल्यार जी बिल्डींग आसा तो मॉल्स बांदून दवरला. कारण जे तांकां जाय तशी ती बिल्डींग जालना. ते मार्केट टायप जावपाक लागले पूण ती खंय बिल्डींग जाल्ली आसा आनी आतां ते म्युन्सिपालिटी खातीर ती ऑप्शनाक काडलेली आसा शॉपां. कारण हे लोक थंय वचपाक जायना. ते लोक म्हणटा की तांकां गिरायक जातलें जाल्यार तांकां शॉप अशी बांदून दिवपाक जाय. ती बिल्डींग जाल्यार तेणे ते वचपाक तयार नात. The state of the Sangay municipal market is raising serious concerns as the lack of basic facilities is affecting both vendors and customers. Despite its location beneath the deputy collector's office, the market remains largely vacant, with only 2 or 3 shopkeepers still running their businesses. Most vegetable and fruit vendors have opted to set up shop outside near the main gate, as customers prefer not to enter the underused building. Conditions in the fish market are even more alarming. There are no fans, and tube lights dangle dangerously, while a foul smell from leaking toilet pipes in the deputy collector's office is making the area uncomfortable for customers and unbearable for vendors. Fish vendors are also frustrated by the municipal council's inaction against unauthorized fish sellers operating outside the market, which is hurting their business and leading to financial losses. While the market itself lacks basic facilities like restrooms, vendors are at least able to access the toilet in the deputy collector's building, but the overall neglect continues to take a toll on their livelihoods. हे म्युन्सिपालिटीची मिस्टेक. म्युन्सिपालिटी कित्याक पयशा लागून तांगेलें कितें हें जालें ना जाल्यार त्या खातीर जावपाक शकता. तें आमी सांगूंक शकना न्ही. कळ्ळें तुका. म्हणटकीर आमकां ती बिल्डींग जाल्ली जाय. कळ्ळें. बिल्डींग जाल्ली जाय पूण आमकां आमगेले पळय आमी पयलींचे पळय आहात वेपारी आमगे इतले वर्सांचे आमकां 40 वर्सां मायज 40 म्हणजे 50 वर्सां मायज जालीं. त्या मनशाक आमगेले तोच रेट मेळूंक जाय. त्याच रेट मेळ्यार आमी हें जातलें. कळ्ळें तुका. एग्री जातलें. आतां म्युन्सिपालिटी कडेन तुमी जेन्ना उलयलें हें सगळें ते कितें म्हणटाले तुमकां? ते म्हणटाले बिल्डींग हें करपा जाय. ते बिल्डिंगे म्हणजे हें आतां घालना न्ही त्या वेळार तें करपाक गेल्लें आमी हें केलें. कितें केलें तुका हें करपा मेळना म्हणून कित्याक आमगेलें तें पयलीं जाग्यार उडोवपा जाय न्ही पेपर बिपर. नाल्यार तुमी आमगे आपल्या आतां पयर आपल्या ते हें केलें गुदांव बांदलें तें आमगे आपल्या गुदांव दिवंकू ना अजून ते थोड्याले. कळ्ळें तुजें गो. अजून दिवं ना आमकां त्या रेब्यां उडयल्यात भितर. कळ्ळें तुका. ते टावन हॉलां. हय टावन हॉलां. कळ्ळें तुका. आमकां सारकें दिवंकू ना. पूण आमी कित्याक वगैरे रावले वोट आमगेले आनी दांत आमगेले त्या खातीर वगैरे रावले. आमगे आतां एक्शन घेवपाक म्हळ्यार कोणूय न्हय. म्युन्सिपालिटी जावं टॉयलेट ना हिंगा मेन म्हणल्यार इशू सांग. बायलां हिंगा भाजीकार आहाय नुस्तेकार आहाय एक टॉयलेट ना. तांकां धांवून म्युन्सिपालिटी कडेन वयचें पडटा नाल्यार एक कलेक्टर ऑफिसां वयर. कळ्ळें. कितले पाटी आमी सांगलें म्युन्सिपालिटी जेन्ना CO पासून उलयन चयलें सांगून जाता म्हणटा तें कांय हेंच ना. आतां दुसरें म्हणल्यार आख्ख्या रस्त्यार नुस्तेकार मार्केटान नुस्तेकार कोण ना. बसपाक गिराक येना. म्युन्सिपालिटी आमी कंप्लेन दिली कलेक्टरां दिली मामलेदारां दिली ते कांय एक्शन घेयना कोण. ते म्हणटा आमी कितें करपाचें. त्याचो हिंगा आतां आख्ख्या निसरोन लोक पडटा कितले रे ह्या रस्त्यार. हे सगळें हें मरे. सो तुमची कितें डिमांड आसा? डिमांड म्हळ्यार आमचे एक मेन म्हळ्यार हिंग टॉयलेट जायो आनी हे मेन म्हळ्यार हांव सांगपा सोदता गव्हर्मेंट ऑथॉरिटी मेन म्हळ्यार रस्त्यार कोण बसताय न्हू तेन्ना बंद कराय. रस्त्यार चिकना शॉप जालो मागीर नुस्तेकार आख्ख्या रस्त्यार जाले. हिंगा आमगे चिकना शॉपां नुस्तें आहा म्हळ्यार कोण येयना न्हू रे. एक भितर बुधवारा बाजरा इतलें गिराक जाता मागीर मदीं गिराक आसना. ताका आमी नुस्तें बी मागीर चड हाडनाय. सांगे म्युन्सिपल कावन्सिलाचें जे मार्केट आसा तें भरपूर वर्सांचें पयलींचें आनी सद्या हें खंय तरी नवी बिल्डींग बांदपाचो प्रयत्न आसा. हें चालू आसा. एक फेज जाल्लें आसा. आतां दुसऱ्या फेसीक खंय तरी हे दुकानदार आसात तेंचें म्हणणें आसा की आमचेय बी काही डिमांड आसा. म्हणल्यार आतां आमकां आश्वासन दिवपाक जाय की बिल्डींग आतां तुमी 1 वर्स म्हणलें जाल्यार 1 वर्सान जातली काय ना. या आमची जी आतां आमी जे रेंट भरतात हे बिल्डिंगेचे तेच रेंटान आमकां मुखार ती शॉपां मेळटली नवी बिल्डिंगी तेच रेंटान दितले काय ना अशें तांकां आश्वासन जाय. तेन्नाच ते हे बिल्डींग जी सेकंड फेज आसा तो स्टार्ट करपाक दितले अशें तेंचें म्हणणें आसा. तेणी सद्या तरी म्युन्सिपालिटी जेन्ना येयल्ले तेंचे तेन्ना तेणी आडयलें आनी सेकंड फेज खंय तरी कंप्लीट जावपाक पावना.
For decades, local self-governing bodies have struggled to tackle the ongoing issue of subletting in shops and establishments. Lease agreements are often left unresolved for years, allowing original tenants to pay nominal rents while reaping significant profits from subletting their spaces. This situation creates a double whammy. Local entrepreneurs are losing vital business opportunities, and local authorities are facing substantial revenue losses. The time for action is now.